गाईज गुड मॉर्निंग. तर सकाळची नाही 9:30 जाल्ली आसा आणि आयचो व्हिडिओ जो आसा न्हय तो बेगिनात असो स्टार्ट करता आणि तोय बीन किचनानसून. आणि तुम्ही चिंता आसतले कितें बावटो जाला काय म्हणून. तर आयज सकाळी अशें न्हय न्हावप धुवप जालें. न्हावन धुवन जस्ट नाव हांव येयला. सो म्हटलें व्हिडिओय बीन स्टार्ट करया. आयज मातशें न्हय न्हावप बेगिनात जालें आणि न्हाता थोडेशे कपडे बीन हांवें धुवून घेतले. म्हटल्यार थोडीशी ब्लँकेट्स बीन आसा ती आतां सुकत घालपाक जाय म्हाका. सो सगळ्यान पयलीं म्हटलें व्हिडिओ स्टार्ट करया. आणि जस्ट हांव न्हावन येयलें पूण इतली गरमी जाता ना भयंकर सामकी. सो कपडे सुकत घालूंक वयच्या पयलीं हांव न्हय चाव दवरतलें गॅसीचेर. म्हटल्यार चाव रेडी जाता म्हणसर म्हाजे कपडे बीन सुकत घालून जातले. दोनूय कामां बेगिना जातलीं. ब्रेकफास्ट करूंक ना, आतां ब्रेकफास्ट करपाचें आसा हांव. सो सगळ्यान पयलीं न्हय चाव दवरतलें आतां आनी चावेक खतखतो येता म्हणसर म्हाजे कपडे सुकत घालून जातले. ब्लँकेट्स आसा थोडेशे हांवें धुवून घेतले ते. दोनूच आसा ब्लँकेट्स ते हांव आतां भायर व्हरून घालतलें. आणि थोडे कपडे आसा ते गॅलरीनूच घालतले सुकत. अशा तरेन बारीक बारीक गरमी पळयात न्हावन येयलें पूण गरमी. सो चला तर सगळ्यान पयलीं चाव दवरून घेवया गॅसीर आणि मागीर फुडलें काम करया. गरमी जी जाता न्हय भयंकर सामकी. तर हांव न्हय ब्रेकफास्ट करूंक आजून बसोंक ना. बसोंक आनी न्हय नुस्तेकाराचो आवाज येवपा लागलो. सो म्हटलें डायरेक्ट नुस्तें घेवनूच मागीर म्हटलें एकदम बसतलें हांव ब्रेकफास्ट करूं. कारण परत उठोंक न्हय बेजार येता सामको. आनी एकदां जर उठलें न्हय जाल्यार मागीर म्हाका खावपाक बीन लायक ना सामकें. सो एकदां उठलें जाल्यार उठलें हांव. ताका लागून घेवन येयला, पयशे बीन घेवन येयला भायर. तेजोच वेट करता. आणि आयज एक्चुअली मंगळार आसा, आमी नुस्तें खायना तरी बट माजरांक लागून मम्मीन घेवन दवर म्हटलां. सो बरें म्हटलें घेवन दवरता. तर पळोवया आतां बेगीन येयल्यार बरें आसा. नाल्यार म्हाजी चाव थंड जातली. हांवें ऑलरेडी चाव बीन ओतोन दवरल्या, सगळे चपाती बीन घालून दवरला. जर नुस्तेकार लेट येयलो न्हय जाल्यार चाव म्हाजी थंड जाली मागीर. आनी गरम केल्ली चाव न्हय बरी लागना. आनी म्हाका गरम केल्ली चाव लायकूय ना. सो पळोवया आतां केन्ना येता तो. तुका जाय सो गायज घेतलें हांवें नुस्तें. बांगडेच घेतले कारण माजरांक न्हय हे पळयात बांगडेच घेतले हांगसर 200 रुपयांक 5. कितें करतली, कितले म्हारग जाले न्हय बांगडे. आनी आमकां तर बांगडे जायच पडटा. आमच्या माजरां वासानूच येयली पळयात. हे पळयात हांगसर येयला. सो चला तर हांव ब्रेकफास्ट बीन करता आनी मागीर मेळटा. कारण आतां संजू बी येतलो, हॅरीची बिस्कीट बीन घेवन येतलो तो. ते आनी प्लस ऑर्डर्स बी आसा. सो ते घेवन वयतलो तो कामाचेर. ताका लागून आनी एका पळयात वासान आड्डता कशें तें. सो चला तर मागीर घालता मागीर हां. तर चला. सो आय थिंक सो न्हय आयज म्हाका बसपाक असो चान्स ना दिसता. ब्रेकफास्ट घेवन जस्ट बसता म्हणसर न्हय
संजू येयला सो मातशें म्हटलें बसतलें हांव ब्रेकफास्ट बीन घेवन सुशेगाद आनी म्हाका अशें दिसलेलें हो लेट येतलो बट पावलो तो सो आतां ऑर्डरीचें काम स्टार्ट जातलें आनी मागीर तो कामाक वयतलो आय थिंक सो. कोण येयला रे? कोण येयला भायर? कोण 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 रे? तेका नाही हांव दिसना म्हाका तो दिसता. पुरो पुरो नाका नाका इतलें नाका ग्लासान पो. खंय रे? रे वा आयज शर्ट बीन बरो घालून खंय वयता रे? डेटीक बीन वचना मरे? कोण रे? दुसरे कोण आहा कितें? सो गायज पळय डेटीक वयता खंय? डेटीक वयता कितें? खंय तो? आमकांय सांग आमकांय वचूंक गावली. म्हापसा प्लेस आसतली न्हू. हाय हॅलो कर मरे सगळ्यांक. सो शर्ट बरो दिसता तुका? सो ऑर्डरी आसा ते पळोवया आतां कशें कितें. ट्राय करूं कितें कळ्ळें म्हाका कितें तें. टी शर्ट म्हाज्या ऑर्डरी बीन येयल्ल्या तुज्या ऑफिसान? म्हजी ऑर्डर येयल्या दाखयता तुमकां घेवन येयला तो. सॉक्स येयला सॉक्स पळय न्हू. ट्राय करूं वॉश ट्राय करूं कलर वयता की ना ते पळोवंक जाय. न्यू कितेचेर ऑर्डर केल्लो? मिशोचेर ऑर्डर केल्लो बट ओके आसा पूण कलर बीन गेलो जाल्यार मागीर पेड्डे. सो गायज चला मेळटा तुमकां मातशें वखदां. हॅरीची बिस्कीट बीन हाडल्या ती चॅक करता आनी प्लस तेजे ऑर्डरी व्हरपाक जाय आतां ना ते बीन मागीर दिता तेका. कामाक वयतलो न्हू जाता? सो हे गायज वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप सो तुमी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. व्हिडिओ वदळ स्टार्ट केल्लो बट इंट्रो घेवपूच नासलो तर आतां म्हटलें इंट्रो घेवया कारण मागीर हांव विसारतलें. आनी ऑर्डरी बीन आमी नायट पॅक केले. संजू घेवनूय गेलो कारण ताका मातशी अशी गडबड आसली कामाकूय जॉयन जावपाक जाय आनी सायड बाय सायड ऑर्डरी पोस्ट करूंक जाय. आयज थोडेशे ऑर्डरी आसले जे हांवें राती न्हय पॅक बीन करून घेतलेले आनी आतां थोडे हांवें आनी संजून ऑर्डरी पॅक केले. सो तो घेवनूय गेलो. वयता म्हणपा लागलो कारण ताका गडबड आसली. ऑर्डरी पोस्ट बीन करता म्हणसर न्हय टायम वयता पोस्टान भरपूर आनी म्हापसा तर पोस्टान खुबूच गर्दी आसता ताका लागून मागीर ताकाय बी कामाक न्हय जॉयन जावपाक भरपूर लेट जाता. सो म्हटलें बरें आसा बाकीच्या ऑर्डरी म्हटल्यार हांव पॅक करून दवरता आनी आतां हांव बसला नोट डावन करपाक हे पळयात कारण खुबश्यो ऑर्डरी ज्यो आसा ते हांवें नोट डावन करूंकूच नासले. टायमूच एडजस्ट जायना. म्हटल्यार बॅक कॅमेरा न्हय मदल्या मदीं आमी ऑर्डरी पॅक करता. स्पेशली आतां मम्मी नासता घरा कडेन फार्मान वयता. संजूचेंय काम सद्या सामकें बिजी हितून चालू आसा ताका लागून हांवूच मदल्या मदीं पॅक बीन करता फकत तो व्हरून घालता. सो न्हय हे नोट डावन करूंक टायमूच एडजस्ट जायना म्हाका कारण एडिटींग बीन आसता न्हय. सो म्हटल्यार आतां नोट डावन करून घेवया आनी तेच बरोबर मागीर म्हटलें सुशेगाद अशें पॅक करून बसतलें हांव. जेवणाचें कांय टेंशन ना. जेवण ऑलरेडी मम्मी करून गेल्ली आसा. ती टिफीन व्हरता न्हय सो ताका लागून ती करून गेल्ली आसा. आतां फकत म्हाका ऑर्डरी नोट डावन करूंक जाय आनी पॅक करूंक जाय. केन्नाच न्हय 12 जाली आनी म्हाका कळोकूच ना सगळें नोट डावन बीन करून घेता म्हणसर थोडे फारशे न्हय नोट डावन करून जालें म्हजें आनी तुमचे बरोबर म्हटलें म्हाजी ऑर्डरी शेअर करुया. सो ही ऑर्डर म्हाका रिसीव जाल्या एक्चुली संजूच्या ऑफिसान येयल्ली आनी तेणी ऑलरेडी अनबॉक्सिंग करून चॅक सुद्दां केली हांवें कितें ऑर्डर केल्लें तें. तर हे पळयात हांगसर हांवें सॉक्स ऑर्डर केल्ले कारण केन्नाय शूज बीन घातले न्हय काय बरें पडटा आनी हे हांवें आय थिंक सो फ्लिपकार्टाचेर ऑर्डर केल्ले. म्हाका एक्झॅक्ट याद ना बट लिंक दिता तुमकां जाय तुमी ऑर्डर करूं शकता. सो 5 आसा दिसता आय थिंक सो हे हय 5 आसा आनी हेचे कलरूय खूब बरे आसा आनी सॉफ्ट आसा सामके. सो एंकले आसा हे. तर हो एक कलर आसा हो पळयात कलर बरे आसा. लायट कलर हांवें ऑर्डर केल्या
हे पळयात कॉम्बो आसा हे फूल. सो हो पळयात हो एक कलर, तेच्या मागीर ब्लॅक कलर, तेचेर हार्ट हा अशें हे पळयात. ब्लॅक कलर एक ऑर्डर केला आणि आय थिंक सो नाही 110 या 120 किती तरी प्रायस आसा हेजो. खूब कमी आसा. तेच्या उपरांत व्हायट कलरान, तेजेरूय रेड कलरान अशें हार्ट आसा. कलर कॉम्बिनेशन बरें आसा. तेच्या मागीर हो एक कलर आसा असो ग्रीनिश म्हणू शकना, ब्लू आनी ग्रीनिश कहो मिक्स. सो तेजेरूय हार्ट आसात आणि लास्ट आसा तो येल्लो एक आसा. हो मातसो हे जातलो वताक लागून. सो अशे तरेन आसा हो पळयात. असो कलर आसा हो पळयात. सो मातशें वताक लागून हे जाता, कलर रिफ्लेक्ट जाता, पूण कळ्ळो आसतलो तुमकां अशे तरेन ही आसा. अशे तरेन हे क्यूटशे हांवें सॉक्स ऑर्डर केल्ले जे एक्चुली आतां जाय पडटा, वत पडटा न्हय तेका लागून. सो लायट गेली आमची. तर नोट डावन करून जालें म्हजें. आतां मातशें किचनान वयता आनी किचनांतलें काम करून घेता. सो आयज टायम नाही 2 जाली आनी जेवपाचो टायमूय जावन गेलो आणि म्हाका नाही मातसो लेट जालो जेवपाक, कारण हांव मसाल्याचें काम करपाक बसलेलें. सो करून घेतलें हांवें सायड बाय सायड किचनांतलें काम करून घेतलें आणि मम्मीन म्हाका जस्ट कॉल केल्लो की जेवले काय म्हणून. म्हटल्यार ती दनपारचे म्हाका कॉल करता जेवले काय म्हणून. आणि म्हाका विचारपाक लागली तुवें कापां फ्राय केली काय म्हणून. तिने म्हाका सांगून गेल्ली की कापां फ्राय करा म्हणून. बट हांवें करूंक ना एक्चुली, एकल्याक न्हय वाज येता न्हय. पूण तिने आतां कॉल केलो न्हय, म्हाका म्हणपाक लागली कापां फ्राय कर तूं. बेश्टेच जेवतले, तिका खबर आसा हांव एकलें आसा जाल्यार बेश्टेच जेवता तें. सो म्हाका एक्चुली बेजार येतालो एकल्याक कापां फ्राय करूंक. तरी बट आतां मम्मीन फोर्स केला म्हाका आनी हांगसर हांवें बटाट घेतला. सो आतां फ्राय करतलें हांव फटाफट. एकूच बटाट. जाल्यार म्हजे कापां बीन फ्राय करून घेतली. आतां हांव जेवपाक बसता. ऑलरेडी प्लेट जी आसा ती हांवें रेडी केल्ली आसा, म्हटल्यार म्हाजें ताट. सो दाखयता तुमकां म्हाज्या प्लेटीन आयच्या कितें स्पेशल आसा जेवणाक तें. मम्मीन बरी म्हजी ऑल टायम फेवरेट तडकी दाळ केल्ली आसा. सो दाखयता आनी मागीर जेवपाक बसता. तडकी दाळ आसा म्हाजी ऑल टायम फेवरेट, लायट अशी, खूब लायक म्हाका. तेच्या उपरांत हांगसर ऑल टायम फेवरेट म्हाजो हळसाण्याचो रोस इल्लोसो घेतला हांवें. तेच्या उपरांत लोणचें घेतला इल्लेशें आनी गरम गरम कापां इपत. सो चला तर जेवता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांव न्हय जेवलें बी आनी परत आसलें तशें हांव फ्रेश जालें, कपडे बीन चेंज केले कारण गरमी जाता आनी गरमेन न्हय म्हाजें कामूच हे 10 फावटी न्हांवपाचें. सो परत आसलें तशें न्हालें बी हांव कारण गरमी जावपाक लागली. पॅकिंगेक बसलेलें न्हय वदळ तेका लागून. आनी हांगसर न्हय म्हाका एक पार्सल म्हजें रिसीव जालें हे पळयात फ्लिपकार्टाचेर. सो हे पार्सल कसलें आसा न्हय तें दाखयना तुमकां आतां हांगसर, म्हटल्यार अनबॉक्सिंग करिना. बट डायरेक्ट हेची न्हय लिंक तुमकां डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता, तुमी चेक करूं शकता. म्हटल्यार मोस्टली हांव न्हय हेच ऑर्डर करता. खूब इजी वयता आनी बरें आसा, क्वॉलिटी बरी आसता आनी चेक करात मी म्हटल्यार तुमकां कळटलें. ओके
सो अशें तरेन आनी हेजो प्रायस सुद्दां बरो आसता ओके म्हणटात तसो म्हटल्यार हांव बरी वर्सां जालीं हेच आतां यूज करता चडशे ओके आनी आतां परत आसले तशें हांव पॅकिंगेन बसतलें ऑर्डरी पॅक करपाक फ्रेश जालें तशें बरें दिसलें म्हाका आनी बरे तरेन हांवें दाळ एन्जॉय केली ऑल टायम फेवरेट म्हणजे म्हाका खूब लायक आसा आनी तुमकां फॅनाचो आवाज येतलो घरा सगळे फॅन चालू आसा सामके हांगासलो फॅन बंद केला व्हिडिओ खातीर नाल्यार भितरले सगळे चालू आसा आनी घरान आसा पण हांव आनी हॅरी सो हॅरीक फॅन जायना आनी म्हाकाय जाय तर अशे तरेन सो गायज चला तर हायचो व्हिडिओ हांव हांगसरूच एंड करता हांव व्हिडिओ आवडलो असेल जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करून विसरू नका परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन त्या म्हणसर देव बरें करूं बाय बाय